Praise the Lord. And every mogoच्या बाबणंदू आम्ही देवाचे उतर आयज पडयतले. सभा लोक आयचे सा क्वेश्चन जाता. हे बिलीवर येयलेले आसा, प्रोटेक्शन येयलेले आसा. जे सायबिणीक मानिना म्हणटा पळय ते. आणि मोगाच्या बाबणंदो हे एक त्याच्या मोतीन घाल्लेले आसा पाद्रीनी आणि कोणे तोरी. आम्ही पळयता बिलीवर म्हणटा पळय ते मोगाचे बाबणंदो आणि अनबिलीवर म्हणटा पळय ते आयच्या सकाळ पळयतले. आमी पळयता बिलीवर म्हणटा ते मॅरीज इतले मानता जे कॅथलीक लोक मानिना पळय तितले. आणि बिलीवर मॅरीची देख घेता मोगाच्या बाबणंदो. आम्ही पुढे जाल्यार मोगाच्या बाबणंदो मॅरी जावन आसा होरी बिलीवर बायबलाचेर आणि होरी प्रोटेस्टंट म्हणटा पळय ती वस्तोरी जावन आसा. आयज आम्ही पळयतले मोगाच्या बाबणंदो हे प्रोटेस्टंट उतर कित्याक लागून येयले पळय ते. आणि आयच्या सकाळ पळोवया हे देवाचे उतर, नो मनशाचे उतर, देवाचे उतर. हेच भाशेचो पॉल आसलो मोगाच्या बाबणंदो. पॉल येदोळलो फारिसेव, शिकलोलो थिओलॉजी, लॉ, आणि तो आपल्या मोतीन चिंतालो आपूण देवाक वळखता म्हणून. पूण तो खरें म्हणल्यार देवाक वळखून नासलो टील तो जेजूक मेवल्या बगो रोड ऑफ दमस्कस ते वाटेर. आणि जेन्ना जेजून ताचे दोळे उक्ते केले तेन्ना ताका कळलें आपूण कोतालें तो सगळें रॉंग म्हूण. हेच भाशेन पॉल खऱ्या क्रिस्तांक, खऱ्या बिलीवरांक तो धुमाडो दितालो मोगाच्या बाबणंदो. आणि तो रिलिजियस मनीस आसलो. तेच परी आयजूय सबार जाण आमी रिलिजियस मनीस आसा आणि आमकां खबर ना आमी कितें उलयता ते पासून मोगाचे बाबणंदो. आमी पळयता प्रोटेस्टंट उतर कशें येयलें काय 16th century टाइम ऑफ रेफॉर्मेशन. जेन्ना सबार ग्रुप सबार मनशांक कळलें कॅथलीक चर्चीन रॉंग शिकयता म्हणून, जे देवाच्या उतराचेर ना, त्याची शिकवण दुसरी जावन आसा, तेन्ना ताका कळून येयलें जे कितें कॅथलीक चर्चीन कितें शिकयता ते देवाच्या उतराचेर आड आसा म्हणून. आणि जेजून वॉर्निंग दिलेलें आसलें म्हज्या नांवान सबार जाण येतले आणि सबार जाणांक फटयतले आणि सगळें चौकशी कर म्हणलेलें आसा. जेजून म्हणलेलें आसा सीक द स्क्रिप्चर. इवन बेरिया गांवांक पॉल जेलो तेन्ना ते गांवचो लोक जिदेव म्हणटा पळय त्या पॉलाचें आयकून ते सोदताले स्क्रिप्चराचेर पॉल कितें सांगता तें सारकें आसा, बायबलाचेर आसा ओ ना ते. हेच भाशेन हे बिलीवर म्हणटा पळय ते मोगाचे बाबणंदो कळलें आमचे सोडून आमच्या कन्यांनी न्हय, कामांनी न्हय, खाली जेजूची फुकट ग्रेस ओ बावाट धरून जे कॅथलीक शिकयता कामांनी, मिसांनी आणि सबार वस्तूंनी तुवें सोडून जोडपाक जाय म्हणून. उपरांत त्या कळून येयल्या मोगाचे बाबणंदो देवाच्या फुड्यान मागणें करपाक आमकां म्हणजे मेलेल्याची गरज ना, साताची गरज ना, कित्याक जेजू एकलोच आमचो हाय प्रिस्ट बापाच्या फुड्यान बसलेलो आसा. उपरांत ताका कळून येयल्या मोगाचे बाबणंदो आमची पातकां म्हणजे मनशाच्या न्हय, हाली जेजूच्या रोगतान आणि ताच्या नांवान देव बक्षिता. आमी आमची पातकां ओळखून घेता जाल्यार देव आमची पातकां बक्षिता म्हणलेलें आसा. आणि ताका लागून हे सगळे मनीस बिलीवर म्हणटा पळय ते कॅथलिकांतले भायर सरले मोगाचे बाबणंदो, कित्याक त्यांची टिचींग कंप्लिटली देवाच्या उतराचेर आड आसा. फोटींग शिकवण ते शिकयता देखून तितूंतले भायर सरले आणि तेन्ना सोडून ताका नांव पडलें ख्रिस्त प्रोटेस्टंट म्हणून. आणि तेच परी मोगाचे बाबणंदो बिलीवर म्हणटा ते उतर तुका बायबलाचेर मोगाचे बाबणंदो 2 पावटी मेवतले. आणि त्याच्याने पयलीं आमी पळोवया बिलीवर म्हणटा ते उतर कितें जाय. जो मनशान गॉस्पल आयकला, ज्या मनशान गॉस्पल आयकला आणि ताका कळला आपूण पातकी आणि म्हजे लागीं सोडून जोडपाक जायना म्हज्या कामांनी, आणि जेजू जिव्या देवाचो पूत ह्या संवसारान येवन म्हज्या आनी तुज्या पातका पासून मेला. आणि उपरांत तो रिपेंट जावन देवान ताका पवित्र दिला आणि ताचें जिवीत बदलला आणि तो क्रिस्ताचें लायफ तो जिवीत जियेता ह्या संवसारान देवाच्या आदारान. ताका म्हणटा बिलीवरान मॅरी जावन आसा, कोरी बिलीवर जावन आसा. मॅरी जावन आसा कोरी प्रोटेस्टंट
जी देवाच्या उतराक सबमिट जालेली वस्तोरी. आणि अनबिलिव्हर म्हणजे कितें जायत जो देवाक ओळखना, ताका देवाची फेलोशिप ना, देव सांगता ते ताका आयकोपाक जायना, तो ह्या संवसारापासून जियेता, पातकांचे लायफ जियेता, सोरो, सिगरेटी, ड्रग्स, पोजडपण, त्याचे देव फातराचे, लाकडाचे, हो जावन आसा अनबिलिव्हर. हितूंतल्या दोनूच आसा मोगाचे भाव म्हणून तूं, बिलिव्हर आनी अनबिलिव्हर. तर म्हजें क्वेश्चन आयज तुमचे लागीं विचारता, तूं कोण हितूंतलो, बिलिव्हर ओ अनबिलिव्हर? आनी पळयता मोगाचे भाव म्हणून तो मॅरी जावन आसा होरी बिलिव्हर, ती होरी प्रोटेक्शन जावन आसा. ताच्या भितर पवित्र आत्मा आसलेली वस्तोरी. आणि हे बिलिव्हर म्हणटा ते उतर मोगाचे भाव म्हणून तो हाली दोनूच पावटी बरयलेले आसा बायबलाचेर. बिलिव्हर्स Acts chapter 5 verse 14 थिंगा आमकां मेवतले and believers were the more added to the Lord. Mary and सगळे बिलिव्हर असली मोगाचे भाव म्हणतो. आणि दुसरें जावन आसा 1 Timothy chapter 4 verse 12. तुका कॅथलिक म्हूण तुका केन्नाच मेवचें ना बायबलाचेर. आमी पळयता कॅथलिक म्हणजे रोमन कॅथलिक चर्च म्हणजे युनिवर्सल चर्च, पूण ताची टिचींग जावन आसा मोगाचे भाव म्हणतो देवाकडच्यान न्हय, मनशाचे ट्रेडिशन जावन आसा, मनशाचे कायदे जे देवान सांगोना, देवान कर म्हूण सांगोना, तसले कायदे ही चर्चीन लोकांक शिकयलेले आसा. ताका लागून प्रोटेक्शन म्हणटा पळय ते मनीस जे चर्चीन आसले पयले ताका कळले ही चर्च रॉंग म्हणून, देवाच्या उतराचेर आड म्हूण तितूंतले भायर सरले आनी तेन्ना सोडे हें ताका नांव पडलें प्रोटेक्शन म्हणून. आनी मेरी खरी प्रोटेक्शन जावन आसा म्हणजे ती होरी देवाचे उतर जेजून पळय कितें सांगलां तितलें उतर ती पाडटाली वस्तोरी जावन आसा. आज गोळे मोगाचे भाव म्हणून जाता हांव मेरीचो मोग करता, मेरी म्हजी माय. तर क्वेश्चन, तूं मेरीचें जिवीत जियेलेलें आसा वो ना? पळयता थोडे जाणी जाता माय नासतना भुरगीं जाता. मोगाचे भाव म्हणजे कसलें क्वेश्चन विचार तुका, तूं पाय नासतना भुरगीं जालोलो, तूं पाय नासतना तुका तूं जालोलो आसा ओ पाय नासतना भुरगीं जाता? भुरगें जातलो जाल्यार मोगाचे भाव म्हणून तूं पायची गरज आसा. आनी माय नासतना भुरगीं जाता अशें क्वेश्चन हे कोणें घाल्लेलें आसा? पाद्रींनी वो लोकांनी. वय माय नासतना भुरगीं जालेलीं आसा, देवान आदांक रचलेलो आसा आनी एवेक रचलेली आसा माय पाय नासतना. हांव पळयता दुसरें क्वेश्चन जावन आसा मोगाचे भाव म्हणून हे संवसारांत सगळे लोक आंजडी आसा, तांकां भुरगीं कित्याक ना? माई आसून आनी पायी आसून. कोण इम्पॉर्टंट जावन आसा? देवान दिल्या शिवाय कोणाक कांयच मेळना. आनी ताका लागून मोगाचे भाव म्हणटा आयज मेरीची होरी देख आमी जेवया. आनी आयच्या दिसाक मोगाचे भाव म्हणतो 7 देखी मेरीचे आयच्या दिसाक आमी घेवया. आयज आमी मेरीक आमची माय म्हणटा, पूण माय जी मेरी कशी जिवीत जियेल्या ते भाशेन आयज हे कॅथलिक लोक जियेना मोगाचे भाव म्हणतो. आनी आयच्या दिसाक आमी पळोवया मोगाचे भाव म्हणतो देवाच्या उतरान कितें बरयलेलें आसा तें. काणी आमी आयकुचे न्हय, देवान पळय कितें सांगलेलें तें आयकुया निमाणे वेळार. आनी ताका लागून आयच्या दिसाक मोगाचे भाव म्हणतो देवाचें उतर इम्पॉर्टंट जावन आसा. कित्याक मरण कोण तुका चान्स ना, मरण कोण तुका होप ना, आनी मरण कोण तुका परगतीवर म्हणलेलें ना. आनी आयच्या दिसाक आमी पळोवया हांव खरेंच बिलिव्हर काय मेरीच्या भाशेन ओ अनबिलिव्हर? जशें मेरी लायफ जिवीत जियेले मेरीचो एग्जाम्पल आमी घेवया आयच्या दिसाक. ताका लागून मोगाचे भाव म्हणून आयज घोडे आमी म्हणटा जायत मेरी आमची माय, पूण मेरी एक जिवीत जियेलेली आसा आनी कॅथलिक लोक दुसऱ्यान जिवीत जियेलेलो आसा. हांव पळयता हांव मेरीच्या आयच्या दिसाक देख दिवया आनी हांव मेरीक ऑनर करता, रिस्पेक्ट करता. पूण वर्शीप करप आनी तेका मागप देवान फॉरबिड केलेलें आसा ताच्या उतरान. आमी पळयता आयच्या दिसाक आमी मेरीची देख जेवया, 7 देखी आमी जेवया. एके बायलेन म्हाका क्वेश्चन विचारलें मोगाचे भाव म्हण, तुमी बिलिव्हर प्रोटेस्टंट म्हणटा ते मेरीक मानिना? आनी हांवें तेका ही 7
क्वेश्चन विचारली तुझे एक पासून त्याकडे आन्सर करूंक जावना मोगाच्या भाव म्हणून तू. आणि पयले क्वेश्चन मोगाच्या भाव म्हणून हे जावन आसा, मॅरीन केन्नाच ट्रेडिशन ओ पाद्रीचे केन्ना आयकवना. मॅरीन सदांच ताच्या जिवितान देवाचे उतर ताणें आयकलेलें आसा. आयज तुवें आनी हांवें कितें कोणाचें आयकलेलें आसा? ह्या पाद्रीचें. ज्या पाद्रीक पवित्र आत्मो ना, देवान ताचे दोळे उक्ते करूं ना, ते हालीं शिकलेले आसा पूण देवाच्या आत्म्यान ताचे दोळे उक्ते करूं ना, काळुकान त्याची विजी येता आनी त्या पासून ही सगळी फटकिरी शिकोवन त्या लोकांक शिकयता आनी लोक आयकता. पूण मॅरीन असलें जिवीत केन्ना जियोना. मॅरी जावन आसा देवाच्या उतराचो मोग करपी, देवाचे उतर नियाळपी, मेडिटेट करपी आनी देवाचे उतर वयर उबारता तसली वस्तरी जावन आसा ती. हांव पळयता जेन्ना गाब्रियल तेच्या फुड्यान येयलो तेन्ना न्यूज जेवन तुका देवान हिंचून काडल्या. उपरांत मॅरी कितें सांगता बायबलाचेर? लूक चॅप्टर 1 वर्स 38 कितें म्हणलेलें आसा मोगाच्या भावणान तूं? And Mary said, Behold, the handmaid of the Lord, आपूण देवान रचलेली चाकोन, be it unto me, म्हजे सगळें घडो according to thy word. And the angel depart from her. कितें म्हणटा मॅरी? जे देवान संदेश तुका धाडलो आसा त्याच प्रमाणे, त्याच उतरा प्रमाणे म्हजे सगळें घडो. हांव पळयता हिंगा मॅरी देवाच्या उतराक सबमीट जाता मोगाच्या भावणान तूं. आयज आमी क्वेश्चन विचारुया, तुवें देवाच्या उतराक सबमीट केल्या? तू देवाचे उतर आयकता व पाद्रीचे उतर आयकता? मॅरीन केन्ना असलें ट्रेडिशन आयकोना, आमच्या पुर्वजांनी केले तेच आमी करता. नो मोगाच्या भावण तूं. तुज्या पुर्वजान केन्ना बायबल आजूना, तुज्या पुर्वजाक कितें खबर ना, बायबलाचेर कितें आसा तें न्हू म्हणटा शिकवना. आनी जर तर आमी म्हणटा आमी पुर्वजान केलें तें आमी करता म्हणून जाल्यार तूं देवाक फटकेर करता आनी पुर्वजांक तूं रायट करता. मिनींग तूं सांगूंक करता आमच्या पुर्वज सांगता तें सारकें आसा पूण देव तुवें कितें सांगलें तें फटी जावन आसा बायबलाचेर. मॅरीन हे भाशेन केन्नाच करूं ना. मॅरीन सांगलें देवा तुवें म्हाका संदेश धाडला, हांव रेडी आसा, ही आसा हांव तुजी चाकोन, हांव रेडी आसा तुजी सेवा करपाक. आनी मॅरीन हंबल जावन देवाचें उतर आयकलें मोगाचें बाबण तूं. आनी तेंच सांगता जेजू, मनशान खाणा वरवीं न्हय, मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 4, मनशान खाणा वरवीं न्हय पूण देवाच्या तोंडांतल्या भायर सरला त्या उतरा वरवीं जियेवपाक जाय म्हणलेलें आसा. Man shall not live bread alone, Jesus said, but by every word proceed out of the mouth of God. हांव विचारता मोगाच्या भावण तूं, ही देख तुवें घेयलेली आसा मॅरीची? ओ पाद्री हे सगळे काणये फटकिरे शिकवणे शिकयता तेजे तुवें आयकलेलें आसा. आनी जेजू सांगता जॉन चॅप्टर 8 वर्स 47 मोगाच्या भाव म्हणून तूं, He that is of God, जो कोण देवाचो तो देवाचें आयकता. आनी जेजू म्हणटा थिंगा तुमी देवाचें न्हय देखून तुमी ताचें आयकना. तुमी ताचें आयकना कित्याक तुमी देवाचें न्हय. पूण मॅरी देवाची जावन आसा. मॅरीन देवाचें उतर आयकना, देवाचें उतर वयर काडलें. हांव विचारता मोगाचो भाव म्हणून तूं मॅरीचे भाशेन जिवीत जियेलेलें आसा? बायबल कितें सांगता तें तुवें आयकलेलें आसा? ओ पाद्री काणये सांगता तें तुवें आयकलेलें आसा? आनी तेका लागून मोगाचो भाव म्हण, जरी तर देवान पळय कितें सांगोना तें आयकना जाल्यार तूं खरो भावार्थी न्हय. आनी ताका लागून मोगाचो भाव म्हणा तूं, जे देवान सांगलेलें तें तुवें आयकना जाल्यार तो खरो भावार्थी न्हय. मॅरीच्या भाशेन जायत वेळ तूं पाद्रीचें आयकता, ओ पुर्वजांनी सांगलां तें आयकता. मॅरीन केन्ना पुर्वजाचें आयकना, मॅरीन सदां देवाचें आयकलां. आनी बायबलाचेर आमकां सांगता बुक ऑफ हिब्रू, जशें तुमच्या पुर्वजांनी आयकलें, पुर्वजांनी केलां ते भाशेन तुमी करिनाका. देवान पळय कितें सांगलां तें आयका म्हणटा. टुडे इफ यू हियर हिज वॉयस, जे पुर्वजांनी ओरडान केलें, पुर्वज खंय चल्ले ते भाशेन चलनाका म्हणलेलें आसा. आनी तेका लागून मोगाचो भाव म्हणटा बायबल आमकां सांगता 4 जॉन चॅप्टर 2 वर्स 3 and 4 सांगता, and here we do know, we know him, हाच्या वरवीं आमी कळटा देवाक आमी वळखता म्हणून. if we keep his commandment, जरी तर आमी ताची याज्ञा पाळटा जाल्यार, जशी मॅरीन देवाची याज्ञा पाळली मोगाचो भाव म्हणून.
ते पाद्रीचे पुर्वजाचे असले काणी ते आयकवना मॅरीन केन्नाच ताच्या जिवितान. ती होरी भावार्थी जावन आसा, होरी वस्तोरी जावन आसा, आणि ताका लागून देवान ताका इचून काडली. आणि वो कितें म्हणटा, ही दॅट से आय नो हिम, म्हाका कोणी म्हणो तर हांव देवाक वळखता, आणि ताचे उतर पाडीन जाल्यार कीप नॉट हिज कमांडमेंट इज अ लायर. लायर कोण जावन आसा बायबलाचेर? देवचार. कोणी तर म्हणत आपणाक देवाची वळख आसा पूण ताचे उतर पाडिना जाल्यार हो मनीस लावयो, and the truth is not in him. ताचे सगळ्यांत सत्ता म्हणलें आसा. हांव मागता मोगाचो बाब म्हणतो चात्ता मॅरीचे लाय तू जेलेली आसा. जशे मॅरी देवाचे उतर पाडूत येयली मोरसर. आयज थोड्या जाणांक मोगाचो बाब म्हणतो खबर पासून ना बायबलाक कितले बूक आसा पळय ते. थोड्या जाणांनी बायबलच आसूंक ना, आणि आमी मॅरी आमची माय म्हणटा. मॅरी एका रस्त्यार जेलेली आसा आणि आमी दुसऱ्या रस्त्यार चल्लेले आसा. आणि ताका लागून पळयता मोगाचो बाब म्हणून दुसरी जावन आसा. देख आमी घेवया, मॅरीन केन्नाच हातरांक लाकडांक वर्शीप करूं ना, क्रिचराक वर्शीप करूं ना. ती होऱ्या देवाक वळखताली. ओ ताणें केन्नाच मूर्ती घरान हाडून धरूंक ना मोगाचो बाब म्हणून. वेनरेशनाक उगडासाक जे पाद्री तुका म्हाका शिकयता. मॅरी होऱ्या देवाक वळखताली. ताका देवाचे रिलेशनशिप असले. जेजून सांगले आसा होरे पुसपी आत्म्यान आनी स्वतान बापाक तेच परी मॅरी होऱ्या देवाक ती वर्शीप करताली मोगाचो बाब म्हणतो. त्या हुंच्या लाकडांक हातरांक मुर्त्यांक ती वर्शीप कोण नासली. ज्या मनशाच्या हातीन केलेले ज्या देवूच न्हय, ती होऱ्या एज अ ज्यूइश ती जाणा आसली मोगाचो बाब म्हणतो होऱ्या देवाक वर्शीप करपाक आत्म्यांतान स्वतांतान. आणि ताका लागून लूक चॅप्टर 1:47 म्हणलेलें आसा, and my spirit had rejoiced in God my Savior. आणि पळयता मॅरी होऱ्या देवाक वळखताली, होऱ्या देवाक ती वर्शीप करताली मोगाचो बाब म्हणतो. आणि ताणें कितें म्हणला, म्हजो आत्मो म्हज्या सर्वेस्पराक मुरगडटा, म्हजो सर्वंडाराक मुरगडटा. आणि ताणें पळयलें देव आपणाचो सर्वंडार, म्हजो सेव्हियर, म्हाका सर्वंट दिवपाक येयला, साल्वार करूंक येयला ह्या म्हज्या पातकांतली. आणि ताका लागून पळोवंक जाल्यार मोगाचो बाब म्हणतो मॅरी जाणा आसली बायबलाचेर एक्सोडस चॅप्टर 20:4 सुटका म्हणटा आमी कोंकणीन चॅप्टर 20:4 कितें म्हणलेलें आसा, thou shall not make unto thee any graven image. खंयचीच मूर्ती कोण नाका उगडासाक. ओ कित्याकूच कित्याक देव मूर्ती सारको न्हय, ताका कोणाचेर करूंक जायना. आनी मॅरी की खबर आसली मोगाचो बाब म्हणून तूं मूर्ती कोण नाका म्हणून ती होऱ्या देवाक वळखताली. ताका पर्सनल रिलेशनशिप आसले. हांव तुजे लागीं विचारता, तुका खरेंच हो देव मेवला? मॅरी वर्शीप करतालो तो देव, मॅरीचो देव तुका मेवला? तूं आजून पासून त्या मूर्त्यांक वर्शीप करता ह्या पाद्रीच्या बराबर. आनी आमी आयज विचारया मोगाचो बाब म्हणतो, जी मॅरी वर्शीप करतालो देव तो मेवला म्हाका, ओ आजून पासून हांव मूर्त्यांक वर्शीप करता. मॅरीन केन्नाच मूर्त्यांक वर्शीप करूं ना, कित्याक ती होऱ्या देवाक वळखताली. देवाचे रिलेशनशिप ताका आसले. आणि ताका खबर आसली दुसरो मनामेन देवान सांगलेलें आसा मूर्ती कोण नाका. हें कितलें व्हड तें कुड्डेपण जावन आसा. हांव पळयता पाद्री कशें म्हूण देवाक तोंड दाखयतले आपणाचेर. कितले व्हड ती लॉस जावन आसा ह्या पाद्रीक. आनी पोलाच्या भाशेन एक कुड्डे आसा, हाली देवूच तांचे दोळे उक्ते करूंक शकता मोगाचो बाब म्हणतो. रोचणाराक सोडून रोचण्याची पुजा ते करता, दुसऱ्यांकूय शिकयता रोचण्याची पुजा करपाक. मॅरीने केन्नाच करूं ना. मॅरी होऱ्या देवाक वर्शीप करताली. आणि ताका लागून मोगाचो बाब म्हणतो आयज आमी पळोवया देवान कितें सांगला. लिविटिकल चॅप्टर 19:4 टर्न ye not unto idols. जे हातीन केलेले वस्तू आयडल जावन आसा. कितेंय जावपाक शकता तुज्या जिवितांची नंबर 1 जाता. आमी पळयता हिंगा उलयता देव फिजिकली आयडल जे हातीन केलेली. नॉर मेक युअरसेल्फ मॉर्टन गॉड्स. हातीन केलेले देव. आय एम द लॉर्ड युअर गॉड. देव म्हणटा हांव तो देव, खरो देव. आणि इस्रायलचो देव मूर्ती न्हय मोगाचो बाब म्हणतो. हांव पळयता देवान मनशाक रचलेलो आसा. पूण आयज जालां कितें, मनीस देवाक रचूंक पावता. तेवूय जाल्यार हातराच्या लाकडाचे
तेका कान आसा पण आयको येना, तोंड आसा पण उलोवपाक जायना. कितले कुड्डेपण. पळयता मुर्त्यांक वर्शिप करता तो देवान सांगलेलें आसा कितें? सुर्गेच्या राज्यान भितर सच्च ना म्हणून. इट्स नॉट ओनली दॅट वन माय फ्रेंड. देवान सांगला हे मूर्ती तुज्या घरान हाड नाका. ड्युट्रोमनी 7:25 and 26 or Deuteronomy chapter 4:15 and 16 दाल्ल्याची आणि बायलेची मूर्ती कोण नाका सांगलेली आसा. Deuteronomy chapter 27:15 चेर बरयलेलें आसा, curse be that man that make any graven image. कोण मूर्ती करता तेजेर श्राप घाल्लो आसा, हे दोनदा जावन आसा. आणि कितें म्हणटा, इट्स abomination unto the Lord. गाण हाडटा तसली वस्त ती मूर्ती. The work of the hand of the craftsman. God hate my friend. हे मूर्ती जे घरांनी आडोवन ताका वर्शिप करता देव म्हणून. मॅरीन केन्नाच घरांनी मूर्ती आडोवना. जर तर तूं म्हणटा मॅरी तुजी माय, जाल्यार मॅरी जिवी जियेला ते भाशेन तूं आनी हांव जिवी जियेवपाक जाय. आनी कितें म्हणटा देव? Deuteronomy 16:22 कितें म्हणलेलें आसा? Neither shall thou set thee up any image. कसलीच इमेज दोन नाका तुमच्या घरान, कित्यानीच कसलीच कोण नाका, which the Lord thy God hate. कितें म्हणटा? देव ह्या मूर्त्यांक हेट करता. जर तर देव ह्या मूर्त्यांक हेट करता जाल्यार तूं आनी कसो मोग करूंक शकता, तूं आनी कशें मूर्त्यांक वर्शिप करूंक शकता. हांव पळयता मोगाच्या भाव म्हणतो मूर्त्यांक वर्शिप करता तो होऱ्या देवाक वळखना. कित्याक आयसाया चॅप्टर 42:8 कितें म्हणलेलें आसा? आय एम द लॉर्ड, that is my name, and my glory I will not give to another. म्हजी महिमा कोणाकूच, म्हजी प्रेज आनी कोणाकूच दिवपाक ना. neither my praise to graven image. मूर्त्यांक हांव म्हजी महिमा दिवपाक ना. आमी पळयता हांगा दाखयता देव he cannot share his glory to anyone. he is a holy and perfect. आनी मूर्ती कितें? ताका तासून केलेलें आसा, मनशाच्या हातीन केलेलें आसा, ताका मावत आसा पण उलोवपाक जायना, दोय आसा दिश्टी पडना. घरान उजो पासून पडत जाल्यार पेटत जाल्यार त्या मूर्त्यांक खबर ना. मूर्ती लासून वयता तसले देव. लॉस जावन आसा ही मोगाच्या बाबा म्हणतो. जो कोण मूर्त्यांक वर्शिप करता तो होऱ्या देवाक वळखना. ताका देव मेळना, तेजे देव जावन आसा मूर्ती. आनी बायबल सांगता मूर्त्यांक वर्शिप करता त्या स्वर्गीच्या राज्यान भितर सच्च ना म्हणलेलें आसा. आनी आमी आयज विचारया मोगाच्या बाबा म्हणतो, जी मॅरी वर्शिप करतालो देव तो मेवला म्हाका आजून पासून हांव मूर्त्यांक वर्शिप करता. मॅरीन केन्नाच मूर्त्यांक वर्शिप करूं ना. कित्याक ती होऱ्या देवाक वळखताली. देवाचें रिलेशनशीप ताका आसलें आनी ताका खबर आसली दुसरो मना मेळून देवान सांगलेलें आसा मूर्ती कोण नाका. हें कितलें व्हड कुड्डेपण जावन आसा. हांव पळयता पाद्री कशें म्हूण देवाक तोंड दाखयतले आपणाचें. कितले व्हड लॉस जावन आसा ह्या पाद्रीक. आनी पोलाच्या भाशेन एक कुड्डे आसा, हाली देवूच ताचे दोळे उक्ते करूंक शकता मोगाच्या बाब म्हणतो.